फादर कॉन्सेसा हांव सोंपलो म्हणून आयकून काळजाक खरेंच खूब दूख भोगली. देवान ताका सोर्गीचे राज फावो करूं. फादर कॉन्सेस हांव जिवो आसतना हांवें ताचे वयर जायतीं कांतारां बरयल्यांत. आनी फादर कॉन्सेस हांव आंबिल्लें आसतना हांवें दोन कॅसिटी ताच्या नांवान काडलेल्यो. एक आंबिल्ली देवासांव आनी दुसरी फादर कॉन्सेस हांव. हे फादर कॉन्सेस हांव कॅसिटीन आमी दोगांयनी एकांतार केलेलें आनी तें कांतार एके खोरे घोडणेचेर आटापोवन आसलें. ती घोडणी हांव आंबिल्लें आसतना म्हज्या दोळ्या मुखार जालेली. फाटल्या दिसांनी हांवें तें म्हजें शुटींग दुबय केलें आनी फादर कॉन्सेस हांव सांगूंक लागलो की आपलो पार्ट आसा तो मागीर आपूण सुसेगाद बरे भाशेन कोत्तलो म्हणून. पूण कोटा आमकां नशीब ना जालें. तें कांतार आयज हांव तुमचे मुखार दवरतां आनी ह्या कांतारान फादर कॉन्सेस हांवाचो आवाज तुमकां आयकूंक मेळतलो. फादर कॉन्सेसांवाच्या जल्माची कबर आयक जालेली. तो जावचो आसलो तेन्ना ताची आवयक दोतोर राशी वेलेली. ती एकदो मोस्कोत आसा म्हूण दोतोरांनी तपासणी केलेली. आनीक तिका भुरगें नाका म्हूण दोतोरांनी भिरांत दिलेली. हे भशेन करून भुरग्याक तूं मार अशें दोतोरांनी दिलें सांगोन. पूण तिणें तशें करूंक ना थोडो ती देवाताय मागोन. फादर कॉन्सेसांवाक जल्मान हाडलो जायतें दूख तिच्या जिवाक बगोन. आयज फादर कॉन्सेसांव आमकां मेवलो तो ताचे आवयक लागोन. त्या कारणाक लागोन फादर बोशणाचेर आड. तो म्हणटा तुमी कातोत्तात तुमीच किल लावन काडलेलें झाड. हे बोशणाक लागोन तितले गोराबे जातात पाड. हांव सांगता ते गोडणेचो भयणी सदांच उगडास तूं मोतीन आड. एक आवय पांच वर्सांच्या भुरग्याक पादराशी ती आयली घेवन. पांच वर्सांचो भुरगो चलो नासलो पादर अजापलो पळोवन. पादर म्हज्या पुताक बरो कर आवय मागलें दुखी जावन. पादराक तिचें कत्तूक गोमलें पवीत मताचेर येवन. ती वस्तरी आपल्या पांच वर्सांच्या भुरग्याक घेवन आंबेली फादर कॉन्सेसांव अशी येता आनी फादर कॉन्सेसांव ते बायले ताय असो उलयता. फादर म्हज्या भुरग्याचेर मागणे कर, तो बरो ना फादर. येद्या व्हडल्या भुरग्याक तूं हांडीर मारून भोंवताय तर ताका कितें जालां? फादर म्हज्या पुताक पांच वर्सां जाली पूण आजून पासून ताच्या लागीं चलोंक जायना. चलोंक जायना? इतल्यान फादर कॉन्सेसांव त्या भुरग्याचेर हात दवरून मागणें सुरू करता. ते बायलेची वायट कोत्तुबां ताका गोमता आनी फादर कॉन्सेसांव ते बायलेक असो विचार कोत्ता. अस्तोरी तुका कितली भुरगीं आसात? फादर म्हाका हो एकूच भुरगो आसा. फादर आनीक एक पावट त्या भुरग्याचेर मागणें कोत्ता आनी असो विचारता. अस्तोरी सारकें आसा तें सांग, तुका कितली भुरगीं आसात? फादर हांव सोदतें सांगता, म्हाका एकूच भुरगो आसा. ना तुका दोगां भुरगीं आसली. ना फादर म्हाका एकलोच भुरगो आसा. जाल्यार तुवें आभोशण करून मारला तो भुरगो खूंय आसा? सांग तुवें एका तुज्या भुरग्याक आभोशण करून मारूंक ना? होय फादर. ओ पळय ओ ताचो परिणाम. तुवें आभोशण करून जिवेशी मारला त्या तुज्या भुरग्याचो शिरापाक लागून ह्या तुज्या पांच वर्सांच्या पुता लागी आजून चलूंक जायना. फादर हांव चुकली. फादर हांव चुकली. म्हजो गुन्यांव जालो, म्हाका गुन्यांव बघूस.
ए तुझे चुकीक लागून तुवें जाय तें पिराजीत करूंक जाय, दणवण करूंक जाय आनी जिविताचें बरें कुमसार करूंक जाय. आनी तेदना देव तुका बक्षितलो. आनी तुज्या बक्षणेंतल्यान, पिराजितांतल्यान, दणवणींतल्यान शेवटाक तुजो भुरगो देवाच्या आशिर्वादान चलूंक लागतलो. ए बोशन करप एकदम वायट, आसो पयलो सुमार मेवना. तुमी मारला त्या भुरग्याचो शिराप, लागल्या बोगोर रावना. ओ शिराप तुमकां केदना लागत, हे बोयणांनी केदनाच कोवना. देखून उगडास दोरात ए बोशन करून, भुरग्याक मारूंक पावना. देखून उगडास दोरात ए बोशन करून, भुरग्याक मारूंक पावना. फादर कोंसेसांवांक हो म्हजो निमणो आदिवस. काळजाक पालो तोपलो, जेजूचें उतर परगटूं जुको बार केलो आपलो. कितले गाडी मामाचो दोंदो ताका लागोन सोपलो. लोकाच्या काळजान ताणें जेजूचो खरो मोग ओंपलो. जायते गांवांनी वावर करून ते गांव ताणें फुडें वेले. गोंयचे पासो झुजोन कितले प्रोजेक्ट ताणें तेंको दिवन बंद केले. ताचो आदार मेवन सिमनारीन भुरगे पाद्री जावन फुडें गेले. ताच्या रिती रांग जायते बरे जाले, जे दोतोरान पासून सोडून दिले. दालगा दाका दामीचो उपदेव सासलो मोतिंदुरा. गॅरेज मेटी ग्रुप करून मोक्षी पडायलो गोवा शारा. कोंकणी रोमी भाशेन करूंक मागणें करी सरकारा. कोसे सावांग सोर्गा राजान घेतून सोर्वेस पोरा. पाद कोसे सावांग सोर्गा राजान घेतून सोर्वेस पोरा.